नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक दिपाली नायकाचो येवकार. गोंयचे म्हत्वाचे प्रश्न म्हळ्यार म्हादय आनी मोले. मात हे वांटोवपाक गोंय सरकाराक पुरायपणान अपेस आयला. त्या खातीर हातूंत आतां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन खासा लक्ष घालचें म्हण मागणी करपी पत्र प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवान प्रधानमंत्र्याक केलां. इंडियन रिझर्व्ह बटालियनाचें विलिनीकरण गोंय पुलीस खात्यान करपाच्या प्रक्रियेक सुरवात जाल्या. बटालियनांतल्या 42 पुलीस उपनिरीक्षकांक पुलीस खात्यान येवपाचो मार्ग मेकळो करून दिल्लो आसा. हाका सप्तका भितर उपनिरीक्षकांनी हयकार कळोवंक जाय. आमचो आयआयटी प्रकल्पाक विरोध ना, मात इतलीं वर्सां पुर्वजांनी सांबाळिल्ल्या जनतेच्या जमनीची वाट लावन आमकां आयआयटी नाका. आमचो शेळ मेळावल्याच्या लोकांक तेंको आसा. आमी तांचेर अन्याय जावपाक दिवचे ना अशें गोवा सुरक्षा मंचाचें म्हणणें आसा. गोंय सरकार गोंयच्या हिता आड लोकांक विश्वासान घेनासतना प्रकल्प हाडटा म्हण दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दानान आरोप केला. शेनवारा पत्रदावी चेक नाक्यार अबकारी खात्यान 7.21 लाखांचो सोरो जप्त केला. कारवाय करतना उपरांत वाहनाच्या चालकान घडणूक थळावेल्यान धांव मारली. उत्तर प्रदेशांतले हाथरस बलात्कार प्रकरण आतां सीबीआय कडेन. ह्या खातीर योगी सरकारान केंद्र सरकारा कडेन शिफारसूय केल्ली. बागान आयपीएलाची बॅटिंग करपी टोळयेक कलंगूट पुलिशेन केले अटक. हातूंत पुलिशेन 5 जाणांक अटक केल्या. शेनवारा कोरोना दुयेंतीन 8 जाणांक मरण आयले. आतां मेरेन राज्यांत बळी गेल्ल्यांचो आंकडो 499 जाला. 100% घरांक राज्यांत नळाचें कनेक्शन दिल्ल्याचो दावो केंद्रीय जलशक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केला. तर इतल्यान आयचे अपडेट खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com ह्या वेबसायटीचेर तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटल्यो. लेटेस्ट व्हिडिओ खातीर आरडीएक्स गोवा यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.